बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचा एकवट तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणीनो, आज प्रत्येक जावन आमी युवा जणांक मागता आनी आमचो विशय आयज नियाळ करचो विशय जावन आसा पाद्रे पियोचे वायटाचे झूज कुटुंबांत युवा जणांच्या तेंतेसावाचे जैत व्हरूंक एक व्हरतो जळतो दिवो म्हूण येत. आज आमच्या कुटुंबांत आजच्या युवा जणां पासत मागता आसतना आमी मागया प्रत्येक जावन बऱ्या गिन्यान आनी बऱ्या देखीन तांचें जिवीत फुडारा पावोवंक मागया. जायते फावटी आमी क्रिस्ताचे खरे साक्षी जावंक आमी सोलवल्या. आमी जायते फावटी आमी काडली वाट ती रुंद आसची वाट जावन आसा. आज सोमी आमकां सांगता अशीर वाटेंत सोलोवंक, अशीर वाटेन सोलोवन आमचें क्रिस्तांव जिवीत रुपीत करूंक प्रत्येक जावन क्रिस्ताची सासाय आमी मागया. आमच्या पातकाचो उडास आमी करया आनी तशेंच मिसाचें बलिदान अर्था बरीत पेटोवंक आमकां आमी तयार करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो ज्ञान विस्तारू सांगता मनान चिंतून तातून हांव विसरू वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध. ह्या पासून बेगीन सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनंती मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता फावो. प्रार्थुया. सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, तुजे दैवीक कृपेन तुज्या याजाक सांपियोक तुज्या पुताच्या पाशावांच्या गायांनी नेठोवन ताच्या कुर्साच्या मिस्तेरांत भागीदार केलोय. अशें तांच्या मिसावदोरी तुज्या गणित मोगाची दया माया आमकां उगडापी केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्ताच्या पाशावांत एकवटान रावूंक आनी संतोशान ताचे महिमेंत वांटेली जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वांटोवंक सकतल्या लागीं बोब घालून आनी दुकां गळोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या माणकुल्या खालपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसलेल्या कश्टां वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्णकायेच्या शिखराक ताका उबारतस ताचें उतार पाळतेल्या सोमेस्तांक ससनाच्या तारणाचें कारण तो जालो. देवाचें उतार हें देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पराची कृत्या श्रेष्ठ निवृत्ती, सर्वेस्पराची
तुझ्या कळसात सर्वेस्पराक हांव अर्गां देता. जमलेल्या भक्तिवंताचे सभेन तुका हरसेता. सर्वेस्पराची कृत्या श्रेष्ठ आनी वर्ते. तांतू आनंद भक्तेल्यानी तिने याळचे. सर्वेस्पराची कृत्या श्रेष्ठ आनी वर्ती. वर्ती आनी महिमेची कृत्या ताची नीत सस्नाक बाळता. आपल्या विस्मीत कार्यांचो तो आमकां उगडास हाडता. सर्वेस्पर जावन आसा कोण वळो आनी मोगान. सर्वेस्पराची कृत्या श्रेष्ठ आनी वर्ती. आपल्या ते बेबिरांत असलेल्या तो ग्रास देता. आपले करार सदांच आपल्या मना दुबरता. हेर जातीच्या लोकांची देश आपले परजेक देव. आपली पदवी ताणे तांकां दाखयल्या. सर्वेस्पराची कृत्या श्रेष्ठ आनी वर्ती. सर्वेस्पराची कृत्या श्रेष्ठ आनी वर्ती. जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय. हांव जावन आसा बरो गोळी म्हणटा सोमी. कोण म्हजो फाटलाव करता ताका सासण जिवीत मेळटा. सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामाथव्या प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. पूण जिविताक व्हरता तो दरवटो ल्हान. ती वाट अशीर आनी ती मेळची थोड्यांकच. फटकिऱ्या प्रावाद्या विशान सत्राय गेया ते तुमचेशी बकऱ्याच्या वेसान येतात. पूण भितरल्यान ते ग्रासूची वखटां. तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात. कांटेरींत दाखो कुंठोवंक मेळनात वा सारांट्यार अंजुरां काडूंकी मेळनात. तेसपरी अरयेक बरो रूख बरें फळ दिता आनी पाड रूख फाड फळ दिता. बऱ्या रुखान पाड फळ दिवचें बरी ना आनी पाड रुखान बरें फळ दिवचें बरी ना. बरें फळ दिना तो अरयेक रूख कातरन उज्यांत लासतात. देखून तांच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात. म्हाका सोमिया सोमिया म्हणून उलो मारता तो अरयेकलो सर्गींच्या राज्यांत रिगासोना. बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गींच्या राज्यांत रिगतलो.
साबार जण त्या दिसा म्हजे लागीं म्हणटले, सोम्या सोम्या, म्हजे नांवी तुजे नांवी आमी प्रवाद केला न्हय, तुजे नांवी आमी देवसार धांवडयल्यात न्हय, तुजे नांवी आमी असर्यां केल्यात न्हय. तवळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो, हांव तुमकां वळखना. खोटेपणाक लबदल्या न्हू म्हजे थावन पयस सरा. देवाचे उतर ये, वाकली तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणीनो आनी प्रत्येक जावन पाद्रे पियोच्या पुणशेताच्या भक्तीदारांनो, आज आमी नियाळसो विशय जावन आसा कुटुंबांत युवजनांक तेंते सामांचेर जैत व्हरूंक जळटो दिवो. पाद्रे पियोचे वायटाचे झूज आमकां एक प्रेरण जाता. प्रत्येक जावन ह्या विशय नियाळ करता आसतना म्हाका एक गडीत म्हज्या मतींत येता. थोड्या तेंपा आदीं एक स्त्री आवय म्हजे लागीं येवन म्हणा लागली, फादर, म्हज्या पुताक तुमी थोडें कावन्सिलींग दितात गी. आनी हांवें सांगलें, म्हज्या तांके प्रमाणे हांव दितां, हांव कावन्सिलींग एक्सपर्ट न्ही, एक याजाक जावन म्हज्या तांके प्रमाणे हांव दिवंक शकतां. हांवें सांगलें त्या स्त्रियेक विचारलें, तुजो पूत खंय शिकता? आनी ती म्हणा लागली, PUC शिकता. आनी कितें ताचें थंय तुमी पळयतात म्हूण विचारल्या. ती म्हणा लागली, म्हजो पूत कुडांत एक 5-6 घंटे एकलोच बसता आनी सदांच तो कुडांतावन भायर वेना आनी मोबायल कांग घेता आनी मोबायलांत मेतेर जावन आसा. हांवें जायत म्हणलें त्या स्त्रिये कडेन आनी सांगलें, हांव त्या तुज्या पुता लागीं उलयतां आनी हांव ताचे लागीं संदर्शन ताका हांव आत्मीक सलाह दिता आसतना म्हाका कळीत जालें की वो स्त्रियेचो पूत सुमार 1 म्हयन्या आदीं तावन आतां आमी आयकता हांव इंटरनेटाच्या त्या PUBG म्हणले गेम वा थोड्या वर्सां आदीं ब्लू व्हेल म्हणलो तो गेम आसलो. हे PUBG म्हणल्या गेमाक तो एडिक्ट जाला आनी दिसपडते एक दिसाक 7 घंटे तो आपल्या कुडांत बसोवन खेळटा. आवय ती येना आवय, पूण खंडीत जावन म्हज्या त्या आत्मीक सलाह वेळार म्हाका अशें कळीत जालें. हांवें त्या भुरग्याक एक हप्तो कावन्सिलींग आनी थोडी सलाह दिली आनी आमी पळयत एका भुरग्याक एडिक्शन जाता आसतना खंडीत जावन तितलें एडिक्शन सोडूंक जायना आनी तो भुरगो सडावत जावन विड्रॉवल सिंड्रम्स ताका सुरू जाली, विड्रॉवल सिंड्रम्स. आनी हांवें एका याजकाचें मार्गदर्शन घेवन एका याजक कावन्सिलींग याजक ताणें म्हाका सलाह दिली आनी हांवें ताचें एक मार्गदर्शन घेवन ताची सलाह कावन घेवंक हांवें विनंती केली त्या भुरग्याक. आनी हो याजक एक 3 म्हयने त्या भुरग्याक कावन्सिलींग करन तो त्या एडिक्शन, इंटरनेट एडिक्शन म्हणल्यार त्या गेमांतावन PUBG म्हणल्यार त्या गेमांतावन भायर हाडूंक प्रयत्न करता. आज तो भुरगो ताचें तें आसलें तें एडिक्शन भायर आयलां आनी प्रत्येक जावन कॉन्सन्ट्रेशन शिकपांत कॉन्सन्ट्रेशन करूंक शकता देवा करगां जावन. पळय मोगाच्या बाबा आनी भयणीनो, म्हाका वो घडीत म्हज्या मतीक आयलें आनी कशें आज आमचे युवजन जायते फावटी वायटाक बली जातात. युवजन मात्र न्ही, क्रिस्तांव जावन आमी वायटाक बली जावचे संदर्भी आसतात. पूण पाद्रे पियोचें तें एक देणें आमकां वायटाचें झुजोवंक तें आमकां एक आदर्श जावन आसा, मेल फांक्त जावन आसा. ताच्या मागनाचो स्पिरीट आमकां एक आदर्श जावन आसा. आमी पळयता अर्येकल्यांक थाळण्यो येतात, तेंते सावांचे जैत व्हरूंक पाद्रे पियो आमकां प्रेरण. अर्येकल्यांक थाळण्यो येतात, तेंते सावां येतात. आधुनीक आमकां म्हणटा खा पिये आनी संतोश भोग, खा पिये आनी संतोश भोग. कित्याक म्हळ्यार हो संवसार जावन आसा मोठवे अवतेचो संवसार आनी कुशलाय भोग. कश्ट काडनाका, बगार
सुलाभाच्यो वाटयो तुका जायत्यो आसात आनी त्या प्रकार तुजें जिवीत तूं जिये. आनी असल्या संदर्भार आमचे युवजन जायते फावटी वायटाक सांपडटात. रुंद त्या वाटेक आमच्या आजच्या सुवार्थेन आमी आयकलें, रुंद चलची वाट वचोंक सुलाभ पूण अशी दारवटो वचोंक कश्ट थंय काळोख आसा, जायते फावटी आमी पडटा. आनी असल्या संदर्भार आमचे युवजणी ते रुंद चलच्या वाटेक चलतात. आज आमी युवजवत थंय कितें पळयता, तरणाटी प्राय एक मोलादीक प्राय म्हणयत. आतांचो पापसाय पापा फ्रांसीस ताणें बरयल्ल्या क्रिस्तूस विवित, क्रिस्त जिवो आसा त्या आपोस्तोलीक शिकवणेन तो म्हणटा, देव तरणाटपण दिता आनी तो हर एका तरणाट्याच्या जिवितांत वावुरता. देव तरणाटपण दिता आनी तो हर एका तरणाटपणाच्या वा युवकाच्या युवतीच्या जिणयेन तो वावुरता. तरणाटपण एक भाग्यवंतपण काळ आनी पळय सभेक आनी संवसाराक एक कृपा. इट्स अ टायम ऑफ ब्लेसिंग, इट्स अ टायम ऑफ ग्रेस. तशेंच तो म्हणटा तरणाटपण एक सपनेचो आनी निर्णयाचो एक वेळ जावन आसा. व्यक्तित्व विकासानी करची, व्यक्तित्व वाडावळ करचो एक अपूर्व घडी ती जावन आसा. जिविताचे निर्णय एक युवक युवती त्या घडयेर घेतात. तांचे तेवें जायते नवे सांव आसा, जायते क्रियात्मक रित्यो आसात, क्रिएटिविटी म्हणटा हांव. आनी तशेंच तांचे थंय बरी सेवाय आसा तरणाटपण्या थंय युवका थंय आमी पळयत. आमच्या पिरगजींत आमच्या समाजेंत नवें चिताप नवें सांव तांचे थंय आसा. आनी बऱ्या तरणाट्याचें मूळ खंय तावन येता. जेरेमाया प्रवादी 17:8 आमी आयकता, एका बरो तरणाटो और तरणाटी उदका बगलेक लायिल्ल्या रुखा बरी ती उदकाशी आपली फाळां रोंबयतात. तेन्ना गीम येता, तांकां बेना आनी तांचीं पानां सदां पाशवी उरतलीं. तांचो भावार्थ क्रिस्त थंय सदांच जिवो आसा. क्रिस्तूस विवित म्हणटा, क्रिस्त जिवो आसा तांच्या काळजांत आनी तांचे थंय नवी उमेदी आसा म्हणटा पापा फ्रांसीस. आमी पळयत आमच्या संवसाराचेर तरणाटी कितली कश्ट भोगतात. तरणाटी आमचो राष्ट्र राखोवंक वावुरतात आनी जायते फावटी थोडे फावटी तरणाट्याचे समस्ये आमकां आयकूंक आमकां अर्थ करूंक कश्ट जातात. तांच्याच रितीन ती समस्ये अर्थ करतात. दुसरें आमी आयकुचें कितें म्हळ्यार तरणाटी वायट सवयेक बली जावचें सहज जाता थोडे फावटी. ते वल्नरेबल्स कित्याक म्हळ्यार आधुनीक संवसार तसो आसा. आधुनीक संस्कृती तरणाटपणाचें चित्रण एका वायटाक वापरता. आमी पळयत जायरातां मुखांतर कशी तें तरणाटपणाचें चित्रण दिता आनी कशें तें जायरातां मुखांतर आधुनीक संस्कृती वायटाक वापरता. आमी पळयत डिजिटल वर्ल्ड, डिजिटल वातावरण, सामाजीक अंतरजाळांनी एक संबंद आज आमी सर्वांय रचता. प्रत्येक जावन तरणाटी तातूंत सुमारपटी मेतेर जातात आनी हो संबंध एकामेकाक संभाशण ना. सामाजीक माध्यमां मुखांतर नवे रितीची हिंसा आज जायत्या रितीन तरणाट्यांचेर वापरून आसात. लैंगीक अश्लीलता आनीक सोडूनच वता इंटरनेट ह्या मुखांतर. कुटुंबांतावन आमच्या समाजांतावन धार्मीक मुळांतावन आनी ती सदांच पयस येतात. हांवें जायत्या तरणाट्यांक मेळ्ळां आनी जायते फावटी तांचें थंय आसचें एक रितेंपण म्हळ्यार एकसूरपण, लोनलीनेस. तांकां थोड्यांक जायत्यांक लोनलीनेस भोगता आनी प्रत्येक जावन आज त्या वायटाचेर झुजोवंक आमच्या पवित्र पुस्तकांत जायत्यो वाट्यो आसात. जेजू क्रिस्तूस आमकां एक आदर्श म्हणयत, कशें आमकां येवच्या त्या ताळण्याचेर तेंतासांचेर झूज व्हरूंक जेजू क्रिस्त एक आदर्श. तसो आमकां मेल फांगत. जेजू क्रिस्त ताळण्यो आयल्यो आनी आमी आयकता कशें पयल्या वाचपांत एब्रेवांगाच्या पत्रांत जेजून सोंसिल्ल्या कश्टां वरवीं तो विधेयपण शिकलो. कश्टांत आमी थीर रावल्या वेळार आमच्या कश्टांचेर कश्ट आमी सोंसिल्ल्या वेळार आमी विधेयपण शिकता आनी विधेयपणाची वाट अशीर दारवट्याची वाट जावन आसा आनी विधेयपणा वरवीं आमच्या प्रत्येक जावन तेंते समाजचे ताळण्याचेर आमी झूज व्हरूंक सांगता.
दुसरें जावन आसा जेजूक आयल्यो त्यो 3 थाळण्यो आमी पळोवया. पयली थाळणी जावन आसा देवाचो पुत्र फातर आसले उंडेकर. मनीस जेजू म्हणटा मनीस उंड्यान मात्र जियेना, बगार देवाच्या उतरान भायर सरता हर एका उतरान जियेता. आमी आयकता देवाच्या उतराक कितलो म्हत्व आसा. एब्रावांक बरयल्ल्या पत्रांत प्रत्येक जावन अध्याय 4 वाक्य 12 आमी आयकता देवाचें उतार जिवें आनी क्रियात्मक. तें खरें पाजल्ले 2 दारीच्या तलवारी भशेन तें सकटां खात्रूंक शकता. देवाक जेजूक आयली दुसरी थाळणी जावन आसा तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार. आनी जेजू म्हणटा सरस्परा तुज्या देवाची परीक्षा करिनाका, देवसराक म्हणटा. आनी तिसरी थाळणी जावन आसा म्हज्या पांयाक पडून म्हाका नमस्कार म्हूण सैतान म्हणटा आसतना जेजू म्हणटा सर्वेस्परा तुज्या देवाक आराधन कर, ताच्या एकल्याच मात्र सेवा कर. इतल्यो मात 3 थाळण्यो जेजूक येवनात. जेजूच्या जिवितांत आमी पळयल्यार जेजू उंडे आसले अजाप केल्ल्या वेळार, मसलेचें अजाप केल्ल्या वेळार लोक ताका राय करूंक चिंता, पूण जेजू थंयतान धांवता. जेस्से म्हणी म्हळ्यांत बापा म्हज्याय पयली खाल्स निबार म्हूण तो बापा लागीं विचारता. आनी एक थाळणी ताका येता. आनी अखेर एक कुर्सार तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला देव. केळकुळां करता ताका सैनीक आनी हेर हेरोदी जुदेव. ते दाळाय ताका आनी एक थाळणी येता. पूण थळण्या वयर जेजू ताका आयिल्ल्या थळण्या वयर तो जैत व्हरूंक शकता. आनी आमी पळयत आमच्या थाळण्याचेर आमी जैत व्हरूंक शकता. आमकां तो एक अणभोगी जाल्या आमच्या जिवितांत. आमच्या थाळण्याक आमकां कंट्रोल करूंक जायना जायते फावटी, पूण आमी जैत व्हरूंक शकता. कशें आमी जैत व्हरयत? आमी पळयलें आयच्या वचपांत अशीर दरवटो आनी रुंद दरवटो. अशीर दरवटो हांव ल्हान आसतना आमच्या घराक वता आसतना आमचें नेळ्याचें घर जावन आसलें. आनी आजुनूय हांव येता आसतना त्या नेळ्याच्या घराक आमी पळयता बग घेवन आमी चलचे. थंय दरवटो आसा, हांव इल्लो लांब आसा जाल्यार आमी बग घेवन चलचें पडटा. आनी बग घेवन येता आसतना आमी पळयत जायते फावटी ते बग घेवन चलचें कश्टाचें जाता. आनी अशीर दरवटोय तसोच जावन आसा. जायते फावटी थंय काळोख आसता. आमी बग घेवन चलचें, प्रामाणीकपण दाखयचें, विधेयपण दाखयचें. आनी अशें आमी आमच्या येवच्या थेंत आसावाचेर आमी जैत व्हरयत. दुसरें जावन आसा देवान प्रत्येक जावन मागण्याचो स्पिरीट आमकां दिला कुटुंबांत. जेजून तेंच एक उपाय सैतानाचेर ताणें वावरलो. मागणें आज आमच्या कुटुंबांत आनीक सोडय जाय. आमी आमचे तेर्स जावं दी, आंबोरी जावं दी, आनी कुटुंबाचो स्पिरीट आमी सांगता एकवटाय जाय. तिसरें आमी आयकता एक बरो रूख आनी बरें फळ. एक बरो क्रिस्तांव जावन आमी प्रयत्न करूं जाय. बरो क्रिस्तांव, आमी क्रिस्तांव म्हळ्यार आमी आनी एकलो क्रिस्त, आमी थेला आयिल्लो जावन आसा. क्रिस्तां बरी जावंक आमकां आपोवणें आसा. आनी बरो रूख खंडीत एक बरें फळ दिता. आनी क्रिस्तांव जावन आमकां तें आपोवणें आसा, जबाबदारी आसा. बरीं मनशां जावचें आनी एक क्रिस्त जावचें. आनी आमी पळयत पाद्रे पियो म्हणटा क्रिस्तांवांचें जिवीत स्वार्थाचेर करची निरंतर लढाई आमच्या काळजांत आसची. निरंतर लढाई वायट आनी बऱ्या मदें आसची एक लढाई जावन आसा. आमचो आत्मो दूख सुसल्या शिवाय सोबायेच्या संपूर्णायेन फुलसोना. आनी आमकां येवचे ते कश्ट आमी ते सोसूंक आसात. आनी पाद्रे पियोन आमकां ती वाट दाखयल्या. आपले ते प्रत्येक जावन ते स्टिग्माटा ताच्या 5 गुर्त आसले. आनी ह्या गुर्ता मरिफात कश्टांत तो प्रत्येक जावन देवाच्या जेजूच्या त्या पाशावान तो वांटेली जाता. प्रत्येक जावन आमी देवाक अर्गां दिवया. आज आमच्या युवजनां पासत मागया. आनी तशेंच आमकां जायतीं निर्देशनां ह्या काळारी मेळटात. कार्लो आकुतीस म्हणलो तरणाटो कशें आयच्या काळारी एक तरणाटपणाचें जिवीत जियोवन आदर्श जाल्लो आमी पळयत. 2 वर्सां आदीं पापा फ्रांसिसान ताका भाग्यवंत म्हूण पासारलो आसिसींत. ताचें तरणाटपण तो ल्हान प्रायरी मरण पावल्यारय
ते वेबसायट अंतर्जाला मुखांतर ताणें एवकरिस्ताची अजापां सगळ्या लोकां खातीर लोकांक प्रसारण केली आनी अशें अंतर्जाला मुखांती आमी देवाची जाणवाय रांक दिवंक शकता म्हूण तो सांगता. कार्लो आकुतीस म्हणलो तो युवक आमकां एकल्या प्रेरण जावन आसा आनी प्रत्येक जावन आज युवकांक मागता आसतना हांव अखेरेक जावन एकलो पोएट म्हणटा रॉबर्ट फ्रॉस्ट तो अशें म्हणटा 2 roads diverged in wood and I took the less travelled by and that has made all the difference in life. 2 वाट्यो हांवें पळयल्यो आनी हांवें अशीर दारवट्यो म्हणली वाट हांवें विसली आनी अशी दारवट्याची वाट म्हज्या जिवितांत व्यत्यास हाडला. तीच वाट पाद्रे पियोच्या जिवितांत एक व्यत्यासा कारण जाली, कार्लो आकुतीसाच्या जिवितांत व्यत्यासा कारण जाली आनी प्रत्येक जावन आमच्या जिवितांत व्यत्यासाक कारण जाता. आमी अशी दारवट्यार आमचें जिवीत चलया. प्रत्येक जावन आमच्या युवजनांक ह्या दारवट्याचेर चलोवंक आमी प्रेरण जावया. एक बरो रूख जावन एक बरो प्रतिफळ दिवंक आमी देवाचेर आनी प्रत्येक जावन पाद्रे पियोची मजत मागया. आमेन. आमची मागणी प्रार्थना देवा मुखार आमी दवरया. सर्गीच्या बापा, तुज्या पुता जेजूचे मस्तक जावन आसची आमची पवित्र सभा राख आनी सांबाळ. ती वाडोवंक आनी विस्तारूंक आमच्या पापा सवें हाती घेवन वावुरच्या सोर आमच्या गवळ्यांक याजकांक धर्मिकांक तुज्या पवित्र आत्म्यान अभिशेक कर म्हूण मागता. आमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बाबा आमचे मागणे आयक. दयाळ्या बापा, आमच्या देशाच्या उदरगते खातीर वावुरच्या हर एकल्यांक आशिर्वादीत कर. देशाची शांती समाधान विभाग करतल्यांची काळजां मनां परिवर्तन कर. दुकोळ कर्गां प्रकृती विकोप जाती कधी मदलें घर्शण आनी ह्या मारेकार पिडेतावन आमचो देश राखून दयेन राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळ्या बापा, देशाचें भविश्य आनी पवित्र सभेचे बळिश्ट केंबे जावन आमच्या युवजनांक समर्पीत हांव. तरणाटो मनीस आपली साल निर्व कशी सांबाळीत तुज्या उतरांक पाळो दिवन पवित्र पुस्तकांतल्या ह्या उतरां प्रमाणे हर एक युवजनांनी देवाचें उतार वाचूंक नियाळूंक जिवंक पवित्र आत्म्याचें प्रेरण दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. काकोलदारा बापा, कुटुंबांक फावो तो मोग नासतना, फावो तें काम नासतना, फावो ती जिणे संगत मेळनासतना निराशीत जाल्ल्या युवजनांक तांच्या तेंत सेवांचेर जैत व्हरूंक बोळ दी. तशेंच आमाल पिवणे, मादक द्रव्य, अनैतीक संबंध, मोबायल, इंटरनेटद्वारे चोर तरेच्या वायटाक बली जाल्ल्या युवजनांचे आत्मे बचाव कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. दयाळ्या बापा, रिलिजियस जिणे जिवंक सेमिनरींत भरती घेवच्या चोर युवजनांनी नांगराक हात दिवन फाटी पळनाशें तुज्या आपोवण्याक पाळो दिवन तुज्या शेतांत किरासनेन वावरूंक राज्याची बरी कबार उर्बेन परगट करूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान प्रेरीत कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा समया आमी उसारलेली मागणी तूं दयेन आयकोन घे. आमकां कितें जाय तूं जनाय प्रत्येक जावन आमचें जिवीत म्हणलें जिणी आमी जियेत आसतना वायटाचें झुजोवंक आमच्या तेंते सावाचें ताळण्याचें झुजोवंक तूं आमकां मागण्याचो स्पिरीट वाडय आनी सडय. प्रत्येक जावन युवजनां थंय तांच्या तेंते सवा झुजोवंक तांकां आदार आनी कृपा दी. आमी आमच्या जिवितांत अशी दारवट्याची जिणी जिवंक तूं आमकां आदार आनी तुजी ससाय दी. हें मागणें तुज्या पुता क्रिस्ता सवे आमी करता. आमेन. सौम्या काळीसे मोजे आणि कर
म्हज्या बाबा आनी भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवीधरा देवबापा म्हणटा तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नैके सभेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घेव. बापा, तुज्या सेवका सांपियो सो उगडास करून आमी दानां तुका बटयता. ती तूं मानून घे आनी तुजे महिमे खातीर आमी भेटोवचें हें बलिदान आमकां ससनाच्या जिविता व्हरून फावो. हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वर्षे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेधरा आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुज्या संता भक्ता सवें तुका महिमा मेळटा, कित्याक तांच्या पुण्याचें इनाम तुज्या देण्याचो मुकुट. तुज्या भक्ता सांपियोचें जिणे दवरी तूं आमकां एक आदर्श दिताय. ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय. तुजे कृपेचे मजतीन आमकां तूं तुज्या भावा भयणी थंय एकवटायताय. अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्तचे साक्षीदार जावं ताचे महिमेंत आमकां वांटो मेळटा. देखून सगळ्या देवदूतां आनी सदांच भक्तां सांगाती विश्वासान आनी व्हडा मोगा निरंतरी आमी तुजें गिर्तन एकच ताळ्यान गायता. बापा, करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झरी तुज्या पवित्र आत्म्याक दडून देणी पवित्र कर्म आमी मागता. जावं ती आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेसपरीन जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्ने कराराचें हें रगात पातकाणें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारोतले, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bhavata so gutu pagatuya. Sumya Jesu, tuje maran, ami samarapta, tuje punar
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपोनी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास काड. फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पेद्रू पावल आमच्या गोळी बापा, सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मरण पावल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मोरये देवाचे माये सांगाती, बागेवो जुजे तिचो पती, बागेवो धर्मदूता, बागेवंत पाद्रे पियो आनी सर्व कडेन तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगात तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू सोवी, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडोंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुपेऱ्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशा नत्रेतल्या आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक सर्गी पदव्यानी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसो. माया मोगसो गुर्त जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजुये काळजान म्हज्या दादोस कर म्हाका जेवणान तुज्या जियेवंक हांवें संवसार माया मोगान कृपा मागता व्हड त्रेगा.
विश्मोसून मनशा काळजात दवरला अशांती बिरा सगळ्यान भरल्या शांतीच्या कुवरा हाय प्रार्थन धैर्मा खादी हत्वी काणा हे जेजुये काळजान म्हज्या दादोस कर म्हाका जेवणांत तुज्या जीव कावे संवसार माया मोगा कृपा मागता व्हड प्रेगा. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगळा बापा ससनीक जिविताच्या कानान तुवें आमकां दादोशी केलाय सांपियोच्या आदर्श आमी घेवन आनी आमची निस्वार्थी सेवे दवरी आमी तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या बाबा भयणीच्या सेवेंत जिवन सरूंक कृपा दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवंक आनी सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखार मळसो प्रकाश तुमचेर फांकूं आनी तुमची दया करूं. सर्वेस्पर तुमी सांपियोचे दवरले भक्त मांदून घेवन तुमची मागणी फळादीक करूं. आनी सर पदवेदार देव बापू आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसोन या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगाचें नांव आज भोवी सभा दुखी सायबिणीचें स्मरण करणं तिका मान करता. दुखी सायबीण पाद्रभेच्या जिवितांत बुजवण दिल्ली सायबीण आनी तीच सायबीण आमच्या जिवितांत आमच्या कश्टा दुखांत सदांच बुजवण दिवन दी म्हणून आमी एकामेका मागया. आज आयचो प्रधान याजक आमचो सुसेजारी लक्षिलो सेजारी मोगाळी मैबसी मनादीक बाप अबिल प्रदीप जेजवीट याजक लोयोला मंदिरांत डायरेक्टर जावन तांची सेवा दिवन आसा. आयच्या नोवेनाच्या दुसऱ्या दिसा हांगासर मिसाकी येवन आमच्या जिवितांत दुश्ट सकत खोटेपण तेंतेसवां हाचेर कशें जैत वरयत तशें कशें पात्र पियो आमकां एक प्रेरण आनी सकत आनी मजत दिता म्हणलो एक संदेश ताणें सर्मा वेळार दिला. ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा हांव. कापुचीन मान्न बुकेल्ल्यांक काण हें अभियान आमी फेस्ता दिसा आरंभ करता. हाची मांडावळ अशी आसा काणा जेवणाची गरजेची वस्त वरवीं जावन तुमी हांगासर हाड दिवची. आमच्या पार्लरांत कदाळाय हाड दिवं येत. ही वरवीं हप्त्यांत एक फावटी नमेरल्या दिसा बुकेल्ल्यांक आमी वांटतेल्या. वांटची जबाबदारी आमी फ्राद तशेंच डिवायन मर्सी कोर कमिटीचे सांदे घेता. वरवींच्यो थोड्यो गरजेच्यो वस्तू तांदूळ दाळ मूग चणे साकर तेल रवो मसाला पिठो आनी कसली बुकेल्ल्यां खातीर खाणा जेवणाक उपयोग जावच्यो वापरच्यो वस्तू तुमी हाडून दिवयेत. ह्या दिसांनी आजय नोवेनाच्या दिसाक तुमी बरें मन दाखोवन काणीक हाडून आयल्यात. कापुचीन मान्न जावन ती दुबळ्यांक आमी वांटता. तशेंच मुखल्या नोवेनाच्या दिसांनी तुमकां ही काणीक दिवंक भोव व्हड अवकाश आसा. Padre Pio Papa, प्रकाश फुलीत क्रिस्ता सारक्या आमचे पासून माग बापा सलच्या गामी देखील तुझ्या
क्रिस्ता सारक्या आमचे पासून माग बापा सलच्या कामी देखील तुझ्या क्रिस्ताचे कसे कुडीर वावो देवाची वळख दिली मागण्यात प्राचिता जेसू प्रेगो शांतीचे आदेश जालो भागीवून पाद्रे पियो बापा क्रिस्ता सारक्या आमचे पासून माग बापा सलच्या कामी देखील तुझ्या सांपियो आम्हा बसोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फसवचे खातीर देवा तुवें कापुजेनी आसाक सांपाद्रे पियोक तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटली सामचें वर्तें भाग फावो केलें ताच्या विनंतीन कितें आमी अथरेगून मागता ती कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत ती एक जावनची येवची आनी जिवनपणाच्या महिमेन पावची कृपा तूं आमकां फावो कर महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आता आणि सदा सर्वदा आमेन महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आता आणि सदा सर्वदा आमेन महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आता आणि सदा सर्वदा आमेन येबो पवित्र देवा तुज्या सुरूमीत मेर नासलेल्या वैभवा मुखार सरपडटा तुका आराधन करता तुज्या सेवका भगवान पाद्रे पियोचेर आमी दवरली भक्त ताचे विनवणेचो आदार आनी आमचे मागणे तुजे सर्व पदवेदार महिमेक समर्पिता भवनाचो दुसरो दीस 5:08 संगात आमी म्हणया ये देवाच्या मोगाळ संता पाद्रे पियो 50 वर्सां पर्यंत जेजूचे पवित्र गाय वोवन ताचे संगी एक जावंक देवान तुका विशिश्ट रितीन विंचलो हो तुजो कुरीस तुवें सर आत्म्याचे बाचावे खातीर समर्पिलोय अदीक वरती दूख आनी वळवळे त्या पवित्र गायानी तुका दिले तरी कळा नसली ती दूख तुवें देवाच्या आनी कश्टांतल्यांच्या मोगा पासत संतोषान स्वीकार केली आज आमी आमची मागणी तुज्या त्या पवित्र गायानी लटयलेल्या पवित्र हातांचेर दवरता प्रत्येक रितीन मागे आमी आमच्या कुटुंबाच्या संवसाराच्या हर एक युवक युवती खातीर बरो पुढार बरें जिवीत बरें मार्गदर्शन तांकां फोव करून आमी मागया कामाची गरज आसून बेकार आसलेल्या युवकांक बरें काम फावो जावचे खातीर मागया बरें शिकप शिकून बऱ्या हांताचेर पावो जाय म्हूण आशा दवरल्या युवा जाणांक जेजूच्या उतरांची वळख दी म्हूण आमी पाद्रे मुखान जेजू कडेन विनंती करया पवतीची न्ही सांगात मेळनासतना निराश जाल्ल्यांक तो जेजू क्रिस्त बुसवून फावो तो सांगात तांकां फावो करून दी म्हूण आमी मागया कुटुंबांत मोग नासतना बऱ्या मोगाक आशेवन ते देस्पोर जाल्ल्या युवा जाणांक त्याच जेजूचो सांगात मेळोन दी म्हूण आमी मागया संवसारी मोगा फाटल्यान आपलो जीव आनी आपलें भविश्य भोगडायतेल्यांक सारकी समजून दी म्हूण आमी मागया आमाल पियोवण्याक मादक वस्तूंक वा वायट सवयांक बली जाल्ल्यांक वायट इश्टागतीक सांपडल्यांक त्या जेजूच्या रक्तांतावन सुटका दिवन दी म्हूण आमी मागया निरापराधी जावन बंदेंत आसलेल्या युवा जाणांक नीत आनी सुटका फावो जावन दी म्हूण आमी मागया अपराध्यांक परिवर्तन करूंक जेजू लागीं आमी मागया पिडेंत आसलेल्या वा लांब काळांतावन हांतुळणार आसलेल्या युवा जाणांक जेजूच्या सक्तीची गूण तांकां फावो जावन दी म्हूण आमी मागया राष्ट्राच्या घडीर झुजच्या वा समाजाच्या बरेपणा खातीर वावुरतेल्यांची चोर युवकांची योजना सुफळ जावन दी म्हूण आमी मागया कोरोना पिडे निमती मोरान पावलेल्या युवा जाणांच्या आत्म्याक सासणीक विशय आमी मागया
सर्व सणांक कुटुंबाचो वूस वाड पृथ्वीचें मीठ आनी पवित्र सभेचें बलिश्ट खंबे सावन वाडय म्हणून त्या जेसू लागीं आमी मागया. प्रत्येक सावन मागया आमच्या कुटुंबांत अशा सर्व सणां खातीर विधेयपण तांणी आपल्या आवय बापायक दाखोवंक तांणी शिकच्या त्या शिकपांत तांकां फावो तें काम तांकां फावो जावंक तांची जबाबदारी कुटुंबांत कितें म्हणलें तें समजून घेवंक तांची मोतूच वाडय म्हणून आमी मागया. आमी प्रत्येक जावन पिडेन व्हडच्या हर एक युवात्यां खातीर भुरग्यां खातीर वडिलां खातीर उडास आमी काडया. एग्नेस म्हणल्यार एका स्त्री असो पिडेन कश्टन आसा तिका बरी भलायकी मेळोन दी म्हणून आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत पिडेन कश्टोंच्या बेजारान भरलेल्या आमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या कश्टा वरवीं बेजाराय पावल्या देदस्पर जाल्ल्या सर आमच्या भाव भयणीचो उडास काडया. सांगात आमी म्हणया आमचे पासत ही मागणी खिळांचे गाय स्वीकार केल्ल्या जेजूच्या पवित्र हातांचे तूं समर्पण दी म्हणून तुजे लागीं मागता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमचे पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सुम तुजे संगात आसरे आमी तर दुस देव आनी देव फळ जगचें जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमकां पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिम बाबा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. सर पदवेदार देव आपले पवित्र कुशे खाल तुमची मागणी स्वीकार करूं आनी आपले भोव पवित्र महिमे पासत तुमचे अथरेग तुमकां फावो करूं हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. भगवंत पाद्रे पियो आम्हा पासून विनंती कर भगवंत पियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आम्हा पासून विनंती कर भगवंत पियो हांव बापाय खालतो जावच्या आम्हा पासून विनंती कर भगवंत पियो कष्टान वरान तिरासन सांबाळल्या आम्हा पासून विनंती कर सांपियो फाणसासच्या पाटलावदारा आम्हा पासून विनंती कर सांपियो कापुजीन वर्दीच्या अलंकारा आम्हा पासून विनंती कर सांपियो सोम्याच्या पाश्चावांच्या गायांनी नेटेलेल्या आम्हा पासून विनंती कर सांपियो खरिस्तें भक्तीन भरलेल्या आम्हा पासून विनंती कर सांपियो कुमसरच्या साक्रामेंता मुखांत बापाची काकूळ दाखयलेल्या आम्हा पासून विनंती कर सांपियो विधेयपणाच्या आदर्शा आम्हा पासून विनंती कर सांपियो मागण्यान तिरासन सांबाळल्या आम्हा पासून विनंती कर सांपियोच्या संदीपणान खालतो चल्ल्या आम्हा पासून विनंती कर सांपियो सोर्याजकांक आदर्श जाल्ल्या आम्हा पासून विनंती कर सांपियो आत्म्याच्या बाचे खातीर वावुरलेल्या आम्हा पासून विनंती कर सांपियो पिडेस्तां भलायकेच्या दायजा आम्हा पासून विनंती कर सांपियो घरच्या मदान दक्षिण पावच्या आम्हा पासून विनंती कर सांपियो तुका उलो मारतेल्यांच्या बरवशा आम्हा पासून विनंती कर सांपियो आमा सोमेस्तांच्या आदारा आम्हा पासून विनंती कर सांपियो आमा बसोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थया ये देवाच्या सेवका सांपियोक समर्पितची एक आपोवणे देवन विविध कृपे देण्याने भरलोय आनी भगवंत फ्रांसासीच्या शेतांत क्रिस्ताच्या जग जावन मागलोय ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमी आमकां फावो जाल्ल्या बेसांत रासोनेन रावून क्रिस्ता साक्षीदार जावन जियेवंक आमकां तुज्या कृपे देण्याने बर म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवंक आनी तुमकां सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं. सर्वेस्पर सांपियोचे दवरले भक्त मानून घेवं आनी तुमची मागणी फळादीक करूं. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. Padre Pio Papa करता नमन तुका क्रिस्ताचे
बापा जेसूच्या पाशावान बागेवून प्राचित काल तो जालो जेसू सोमो करून माया मोगांची सर्गीचे सुपावो जाव मागामचे पासून मोगाट पुत्रा सवे आमकां मोरे आशीर्वाद Bagaiwan Padre Pio Bapa, आम्हापासून विनंती कर bagaiwan kursaचे कृपे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.